गोवा 365च्या खबराचित्रांत येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. मडगांव नगरपालिकेन आपल्या वाचप घरांतलीं पुस्तकां 200 वर्सां तिगोवन दवरपाचो निश्चय केला. खास करून पुर्तुगेज काळांतलीं 1,500 दुर्मीळ पुस्तकां. मडगांव नगरपालिकेचें स्वताचें वाचप घर आसा. तातूंत नव्या बरोबर पोरणी पुस्तकां आसात. पूण काळा बरोबर पोरणी पुस्तकां पेड्ड्यार जावपाक लागल्यांत. खास करून पोर्तुगीज तेंपावेलीं दुर्मीळ अशीं पुस्तकां घुस्मटतात. पालिका मंडळ फुडलीं 200 वर्सां तरी ती सांबाळून दवरपाक सोदता. आतां कशी सांबाळप हें जाणा जावन घेवपाच्या हेतान पालिकेन गोवा युनिव्हर्सिटीक मजतीचो उलो मारलो. ताका प्रतिसाद दीत व्हायस चॅन्सलरान प्रोफेसर मिलिंद हामल, दोतोर कार्लोस फर्नांडीस अशा अधिकाऱ्यांक मडगांवां पाचारण केलें आनी पुस्तकांची कशी जतनाय घेवची तें सांगलें. त्या उपरांत ते गोवा 365 कडेन उलयले. पळयात. Today we have Goa University librarian who is in charge of Goa University. He had come here to inspect the Marga Municipal Library. A few days back it had come in the paper that some Portuguese books, about 1,500 books, there were some insects or some were not maintained properly. So Goa University Vice Chancellor has sent him here for inspection to preserve these books. So today he has instructed our librarian how to preserve, and all the instruction will be given to her and she will be maintaining the books. Most of Portuguese books, I think. Yeah, most of the Portuguese books were affected. This library in Goa, and especially the Portuguese, there are very few municipalities which were having the libraries. And I think I came some 20 years back when I was writing about the history of libraries in Goa, and now there is a total difference what I see, especially in the maintenance. And care should be taken of especially our heritage, those are the old Portuguese books. And since we have experience in the library science for many years, we will definitely help you in maintenance or the scanning of the document and everything. Okay, let's see how it proceeds. हांगा अशी ओल्ड अशी कलेक्शन आसा जें रेअर एंड व्हॅल्युएबल ते कशें प्रिजर्व करचें. पयलीं आमची तेंची म्युनिसिपल कावन्सिलाची मागणी आसा आनी तेणें आमकां लेटर बरयलें थ्रू वायस चान्सलर की येवन मातशें पळय म्हणून. वायस चान्सलर आमकां इंस्ट्रक्शन दिलें तुमी वचून पळया आनी मागीर तांकां रिपोर्ट दिया हाव टू प्रिजर्व फॉर द इयर्स ऑफ जनरेशन्स टू कम. मोटो ऑफ द विजीट. आतां तुमी बुकां पळयलां न्ही, खंयची खंयची इम्पोर्टन्स आहा, कितें आहा? सगळीं बुकां इम्पोर्टंट, सगळीं बुकां रेअर आनी व्हॅल्युएबल, सगळीं ती प्रिजर्व जावपाकूच जाय. आनी प्रिजर्व मेथड्स खूब आसा ते हांव तांकां सांगतलो कशें कशें करपाचें तें. आनी इट वील रिमेन एटलीस्ट अनदर 200 years कांय जावचें ना अशें मेथड्स म्हणटा. आतां कंडिशन कशें आहा तेंगे बुकां? तशें डॅमेज ना तेचें, फुली मेंटेन जावपाकूच जाय. फुडें मेंटेन जावपाचें. मॉइश्चर चड जाल्यार फुडें जातलें. मॉइश्चर कंट्रोल जावपाक जाय आनी डस्ट कमी जावपाक जाय. इनिशियल स्टेज तांकां हें कितें इनिशियल पयलीं डस्ट क्लिनींग म्हणटा डस्ट क्लिनींग आनी मागीर डेटा एंट्री सॉफ्टवेअर घालून डेटा एंट्री करपाचें आनी देन स्कॅनिंग करपाचें सगळें बुकां थ्रू. आनी सेंट्रल लायब्ररी वील गिव फ्री library management software called e-Grantalaya. It will be installed in these machines and it will be available for web-based system. Anywhere anyone can see from the world. सर केन्नाच्यान आतां हें करपाक आमी रिपोर्ट दिता आनी मागीर आमी instantly constantly we will help them to maintain it. We go through Goa University and Central Library. So, the condition created about what are the results? Results many only less usage also and moisture also. एका तेंपार गोंयाचे राज्य करपी पोर्तुगेजांचे दस्तऐवज तांचे साहित्य ह्या वाचपघरांत फाटीं उरलां. ही पुस्तकां आमकां दियात अशी पोर्तुगीज सरकारान पालिकेक विनवणी केल्ली, पूण तांचें म्हत्व मतींत घेवन पालिकेन तांकां न्हयकार दिलो. ते विशीं सांगता मुख्याधिकारी आग्नेलो फर्नांडीस. पळयात. So we have called them because there are 1,500 Portuguese books which are rare. We had also an offer from the Portugal whether we are selling them. So we said no, we are trying to preserve this for future because this is a rare Portuguese collection which will not be available in other places, and we have sought all their assistance how to preserve them for another 200 years. So as per the guidance and direction from our senior librarian to Goa University, we will be complying all the directions given to us and see that this library is maintained for future. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. न्हावेली राष्ट्रीय महामार्गावेले वेस्टर्न बायपास जंक्शन मरणाचो सापळो जावन रावला. आयज परत एकदा सुवातेर एक एक्सिडंट जालो. हांगासर रस्तो पाड जाला. तशेंच सर्कल नाशिल्ल्यान लोकांक रस्त्याचो अदमास येना.
ह्या सुवातेचेर फ्लायओव्हर बांदचो तशें केल्ल्यान असल्यो घडणुको घडच्यो नात थळाव्यांचें म्हणणें. पेडणे ते पत्रादेवी पुराय हायवेक पाड पडल्या. ही गजाल कांय नवी न्ही. नावेले राष्ट्रीय महामार्ग आनी वेस्टर्न बायपास मेळटा, पूण ह्या जंक्शनार सर्कल ना. फक्त लोकांक वाट दाखोवपाक 4 ड्रम दवरल्यात. लोकांक रस्त्याचो अदमास येना. एके वटेन रस्तो वन वे केल्ल्यान लोक आबूज जातात. थंयसर सायनबोर्ड नाशिल्ल्यान एक्सिडेंटूय जातात. रस्त्याची सामकीच पाड पडल्या. ह्यो रोड पड केला न्हू सारको रॉंग. एक्चुअली हिंगसून ब्रीज येवपाक ते बिलकुल डायवर्ट केले. कोण केले ते आमकां खबर ना. एक्चुअली हिंगसून डायरेक्ट आमकां सारकें तोड तुका सारवा करपा म्हणून पारेकराक सांगून गेलो. आनी आतां तो पारेकर भायर पडटकूच ते मात कितें केलां, ही ब्रीज कॅन्सील केली आनी हो रोड केला आनी हो आतां सर्कल केला थोडे हो एकदम डेंजर केला. आतां नॅशनल हायवे प्लस बायपास आतां तेमी तेका हेंच केलें ना. हो आतां हिंगा म्हाका हें जातलें दोन जातो आतां तितून लोक एक डेली एक्शन आहा हिंगा. आतां एक व्हड एक्सिडेंट जालें हिंगा. बरें जाता कांय जावना. आतां सालवा जालो. सो हे रस्त्याचे कित प्लॅन केला, कोण केला म्हणून मागता PW मिनिस्टरा कडेन, दीपक पावसकारा कडेन येवन चुया इंजिनियर आहाय ते चुया हें कितें केलें तें. बेगीन रोड घे आनी हो रोड जायना आनी ह्या दिसान तो रोड कोण ह्या बेगीन आनी तो कोण एक्सिडेंट जाता तो रोड वाडायतलो. कित्याक हें चड जालां हें गेलें. आतां इंजिनियर जाता इंजिनियर आपणाक कांय खबर ना म्हणटा आपणाक दिलें सर्कल करपाक. कितें ही सर्कल करता तूं? हिंग सर्कल जाता हे धाकटे रस्त्याचेर. हय हिंग पयलीं ब्रीज जालो सारकी ब्रीज आमकां ती सारकें तोंडाक पावताली. आतां ब्रीज बंद केले आनी आतां आमी नायलकारां मरपाक दवरले तेमी. आतां वयता तो बायपास वयता देवा तूं पाम वचपाचें हिंगा. कितें केसलो एक्सिडेंट जाता ना डायरेक्शन ना मागीर सिग्नल बोर्ड ना लायन मारो ना कांय ना. अशें सोडो आतां. आनी इथून सकल येदो फोंड पडलो म्हूण मायज जालो. कोण केलें कोण येता उदक पडटा. सो म्हाका तो आतां हे कडेन PW मिनिस्टराक बेगचे बेग एक्शन घेवचे नाल्यार आमी हाती घेतलेलो. त्या खातीर जालो हो एक्सिडेंट. हिंगा मेन एक्सिडेंट म्हळ्यार जावपाचो कारण म्हळ्यार हिंगा आमचो रस्तो कांय कितें काडटा कांय कोणा. मनशाक खंयच्यान वचपाचें खंयच्यान येवपाचें. एक नाय मनीस येता तुमी तेमकां खंयच्यान कितें तो वे कांय दाखयलो ना मार्क केलो ना कांय ना. सो आतां एकलो तो त्या वाटेन येतालो तो रॉंग सायड म्हणटा. एकलो आमगे आतां तो तेका सदांच खबर आहा. सो तो येतालो आनी तो रॉंग सायडीन येयलो तेका येयलो तो स्टेचेर म्हटिलो. सो तो म्हणटा आमकां कन्फ्यूज जालो हिंगा जावपाचें आनी तो हिंगा जबाबदारी कोण. आनी तो मागीर आपल्यागे रायट सायडीन आहा तो येना म्हणून ताका मारपाक गेलो आनी तो बसोन आहा मोटरीची राग येतलो न्हू तुका एक्सिडेंट जाला. हो सगळो रस्त्याचो घोळ. गव्हर्मेंट न्हू कोणाच्या लोकांची बर चोयना. तुमी रस्तो कोताय न्याय रस्तो हो न्याय रस्तो दिसता. आतां 3 म्हयने जाताय थिंगा हाड पयर मायासन स्टार्ट केल्लो तेमी काम वचोन मुद्दम तेच फोटो काड आनी दाखय ह्यो लोकांक. रोड सुद्दां पिड्ड्यार जाला आनी आमकां हिंगा लोकांक आमकां दोळ्यान दाखोव येता आनी आमच्या भुरग्यांचे लागून आमकां काळजाक बरी भिरांत आहा. सो हो रस्तो बेगीन तुमी सारको करचो. मांडावळ सारकी करची. खंय हिंगा न्हू सगळे आमगे गोंयांत रस्तो म्हणून नाय. गव्हर्मेंट हांव कितें करता नाका तो फकत आपल्या गेले चोवपाचो. आतां कर्फ्यू म्हणटा सगळे एक सँक्शन घालता तेजे धाडटा. पूण आपल्यागे कायदो आहा ते करून सगळ्या वाटेन दिसता. सगळ्या लोकांगे कायदो करपाक गव्हर्मेंट दिसता. कांयच केलो. हो जो रोड आसा हो वेस्टर्न बायपास आनी नॅशनल हायवे 17 हे नावेलीचे जंक्शन आसा हांगा. हो रोडाचेर आज एक्सिडेंट जाले कडेन आसा. एक इंजर्ड जाले कडेन आसा ताका हॉस्पिटलां व्हेल्ले कडेन आसा. आनी हेचे पयलीं सांगलें हें जें जंक्शन आसा हें मोरपाचें जंक्शन जाले कडेन आसा. कित्याक हे 2 जे रोड हांगा एक्सिडेंट जाले कडेन आसात थंय एक्चुअली जाय आसलेलो तो ओवर ब्रीज जाय आसलो, स्टील ब्रीज जाय आसलो. पूण जी ऑथॉरिटी आसा ह्या ऑथॉरिटीन सारकी केली ना म्हणून हांगा डेली एक्सिडेंट जातात. इतली एक्सिडेंट जातात की सांगपाक जायना. लोक आज सांगतात की हो ज्या रोडाची जो डिझायन केला तो सारको जालो ना म्हणून आज हे एक्सिडेंट जाता म्हणून. आज एक्सिडेंट जे जाले कडेन आसात तेका जबाबदार कोण. हो जो रोड आसा वो सामको डेंजर आसा. एक वटेन रोडाक इतली खड्डी पडले कडेन आसात, इतली रोड पिड्ड्यार जाले कडेन आसा आनी दुसरे वटेन हांगा एक्सिडेंट जातात. लोक मागतात बेगीच्या बेगीन हो जो रोड आसा हो स्टील ब्रीज जाता आनी हेजेर उपाय काडचो म्हणून. हांगा सरकार घालून फायदो कांय ना म्हणून.
गोवा 365 खातीर नावेल साकून रमेश नायक रावत. आता घेऊया एक लहानसो विसव. विसा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. दुसऱ्या देशाच्या यंत्रणेची मजत घेऊन देशातल्या नामनेच्या व्यक्तीचे फोन टॅप करप धपको दिवपी आशिल्ल्याची काँग्रेसीन म्हटलां. तशेंच ह्या प्रकाराचो तांणी निशेधूय केला. ह्या प्रकरणाची स्वतंत्र न्यायालयान चवकशी जावची अशें तांणी मागलां. देशाची गुप्त माहितीची इस्रायलाच्या पेगासस ह्या सॉफ्टवेअराच्या माध्यमांतल्यान हेरगिरी करपाचो प्रकार उक्ताडार आयला. ही एके तरेची आणीबाणीच काँग्रेसीन म्हटलां. काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी सयत तांच्या कार्यालयातल्या 4 व्यक्तींचे फोन टॅप करपाचें काम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि गृहमंत्री अमित शहान केल्ल्याचें काँग्रेसीन म्हटलां. आणि एक सेन्सेशनल न्यूज जो देशभर आयकुपाक मेळ्ळो, वाचपाक मेळ्ळो की आमचो केंद्राचो सरकार लेड बाय प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आणि त्याचो खास मित्र स्नूपिंग एक्सपर्ट अमित शाह ह्या दोगांनी एक फॉरेन कंट्रीची एक फॉरेन एजन्सी हायर करप आणि ती हायर करून इल्लिगली आणि अनकॉन्स्टिट्युशनली देशाच्या कॉन्स्टिट्युशनल ऑथॉरिटीज जे युनियन मिनिस्टर्स, सुप्रीम कोर्ट जजेस जावं ऑपोजिशनाचे लिडर्स, जर्नलिस्ट, इलेक्शन कमिशनर्स हांकां सगळ्यांक टार्गेट करून तांचे फोन हॅक करप. This is snooping and spying by using Israel's surveillance software, जेका पेगासस म्हणजे सगळ्यात देशभर आयज फेमस जाल्लें आसा. आणि एक वेगळे भयाचें वातावरण देशभरान जाल्लें आसा. कारण हांगा फक्त प्रायवसीची फंडामेंटल जो आमचो हे आसा प्रायवसी तिचोच हें जालो अशें ना. सध्या सगळ्यात व्हडलो प्रश्न जो देशाक आसा की देशाची जी नॅशनल सेक्युरिटी आसा ती कॉम्प्रमायज जाल्या काय हो सगळ्यात व्हडलो धोको आयज देशा मुखार आसा. कारण तुम्ही इतले लोकांचे फोन हॅक करतात, इन्क्लुडींग मिलिटरी चीफ्स, जे डिफेन्सांक जे पर्सनल आसात तेंचे, आणि एक फॉरेन कंपनी जी फॉरेन कंट्रीची म्हणजे आमचे सगळे देशाचे सेक्युरिटी सिक्रेट्स आयज खंयचे तरी देशाच्या एक कंपनी कडेन आसात. आणि तेजे वयल्यान आमच्या डेमोक्रेटीक हेचो आमचे फंडामेंटल रायटाचेर धोको जालो तो जालो. पूण सगळ्यात व्हडलो जो धोको जाल्लो आसा तो आयज आमच्या नॅशनल सेक्युरिटीचेर जाल्लो आसा. आणि ह्या हेजेर इमिजिएटली अमित शाहक सॅकिंग करपाची गरज आसा. आणि ह्या हेतूंक जो इन्वॉल्व जाल्ले आसा, ज्या डायरेक्शनाचेर हें सगळें केल्लें आसा प्रायम मिनिस्टर, ते सगळे जर करतले जाल्यार एक तेजेर इंडिपेंडंट ज्युडिशियली इन्क्वायरी इमिजिएटली स्टार्ट जावपाची गरज आसा. आणि त्या खातीर गोवा प्रदेश काँग्रेस पार्टी देशांतल्या बाकीचे सगळ्या ज्यो फोर्सेस आसात तांकां जॉईन जाता. आमचे ऑलरेडी ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटीन हो इशू काल ऑलरेडी रेज केल्लो आसा. आणि हो सारको धोकादायक आसा, इज अ डेंजरस ट्रेंड. आणि 2019 जे पार्लमेंटचे इलेक्शन जावचे पयलीं ही सगळी स्नुपिंगाची जी तयारी केल्ली आणि तेजे नंतर वेगळे वेगळे लिडराचेर इन्क्लुडींग इलेक्शन ऑथॉरिटीचेर स्नुपिंग करप, म्हणजे म्हाका दिसता ह्या सगळ्या घटनेचो गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी आयज पयलीं म्हणजे निशेध करतात. आनीक एक आमी प्रोटेस्ट मार्च एक आमी राज्यपालाचेर व्हरतले. त्याचो इन्चार्ज
बाब आग्नेल फेर्नांडीसाक आमी केल्लो आसा आनीक ह्या हेजेर आनीक मुखाल्ले हें करपाक आमचे CLPचे लिडर बाब दिगंबर बाब कामत तुमचे कडेन उलयतले. आज गोंयांत आनी देशांत जी म्हायती आमकां उपलब्ध जाली अत्यंत शॉकिंग आनी सेन्सेशनल अशी न्यूज आज देशभर भयाचें वातावरण निर्माण केल्लें आमकां पळोवपाक वता. इस्रायलाचें सॉफ्टवेअर घेवन ज्या पद्दतीन दुसऱ्याचे फोनाचेर स्नुपींग करप, फोन्स हॅक करप, तातूंतल्यान सगळें इन्फॉर्मेशन गॅदर करप, हें हाचे पयलीं म्हाका दिसता केन्नाच ह्या हिंदुस्थानांत पळयल्लें ना अशे पद्दतीचें. पेगासस म्हणटा तें इस्रायली कंपनीचें सॉफ्टवेअर, ताचो सर्रास ह्या देशांत केंद्र सरकार आपल्या यंत्रणे मार्फत उपयोगात हाडटा आनी तातूंतल्यान फंडामेंटल रायट टू प्रायवसी एंड कॉन्स्टिट्युशनल ड्युटीज हे ब्रीच करता, नॅशनल सेक्युरिटी ब्रीच करता. म्हणजे आज ते मागीर युनियन मिनिस्टर्स जायत, विरोधी पक्षाचे नेते जायत, ज्युडिशरीचे ऑफिशियल्स आहेत किंवा तुगेले इंडिपेंडंट ऑर्गनायजेशन्स असतात तांचे पदाधिकारी जायत, जर्नलिस्ट जायत, हे सगळे ह्या पेगासस ह्या सॉफ्टवेअराचे आज बळी पडिल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा. ही अत्यंत निंदाजनक बाब आसा. म्हणजे आमी लोकशाही म्हणटात, ही अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी काय कितें असो प्रश्न आज सगळ्या मुखार उबो रावता. कालच आमी पयर पळयलें राजदीप नायका सारको एक आर्टिस्ट एक व्हिडिओ घालता, ताजो व्हिडिओ वासंती म्हणटा तो अत्यंत गोंयभर पॉप्युलर जाता आनी पयर तो एक व्हिडिओ घालता की 10,000 कितें वन टायम सेटलमेंट दिल्या ते आमकां कित्या खातीर, आमी स्वाभिमानी कलाकार हे कित्या म्हणून दिल्या, आमकां तुमी कामच दिया बी अशें. आनी त्याच दिसा रातची ताजी गाडी फोडली वता. कितें सिग्नल धाडटा लोकां भितर, सिग्नल कितें धाडटा. आनी म्हणून हें हेरगिरी प्रकरण जें तुमी दुसऱ्या राष्ट्राची मदत घेवन तांचे सॉफ्टवेअर घेवन करता, म्हणजे तुमी आमची जे पळय नॅशनल सेक्युरिटी आहा ताका सुद्दां आज थ्रेट प्रोवायड करता, ब्रीच ऑफ नॅशनल सेक्युरिटी. अशा परिस्थितींत आज देशांत भयाचें वातावरण निर्माण जाल्लें आसा. आमी ह्या सगळ्याचो निशेध करतात. आमच्या नॅशनल लेवलाचेर पार्टीनी सगळ्या लिडर्सांनी हाचो निशेध केल्लो आसा आनी सगळ्या कडल्यान मागणी येवपाक लागल्या की हाजी इंडिपेंडंट ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावची. कोण इन्वॉल्व आसा, दूध का दूध आनी पानी का पानी हें सारकें जावचें अशें सगळ्यांचें म्हणणें आसा. आमी तोच डिमांड करतात की ज्युडिशियल इन्क्वायरी करची आनी हातूंत कितें आसा तें सगळें लोकां मुखार येवनी, लोकांक कळनी अशी आमची मागणी आसा. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्याम च्यारी. मंगळारा कोरोनाक लागून 2 जाणांक मरण आयलें जाल्यार 132 नवे दुयेंती सांपडले. दुयेंती मेळपाचें प्रमाण 2.7% आसा. दिसाक 100 वयर दुयेंती मेळपाचें सत्र चालूच आसा. दुयेंती बरे जावपाचें प्रमाण 97.34% आसा. कोरोनाक लागून आतां मेरेन 3,113 जाणांक मरण येयलें. सक्रीय दुयेंतींचो आंकडो 1,409 पावलो. मंगळारा 118 दुयेंती घरा विलगीकरणांत रावले जाल्यार 14 जाणांक उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत भरती केले. बरे जाल्ल्या 19 दुयेंतींक हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज दिला. कुट्टरेच्या मुळाव्या भलायकी केंद्रांत गरजेच्यो सेवा मेळोवन दितले, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलां. थळावो आमदार आलेक्स रेजिनाल्डान हे विशीं भलायकी मंत्र्याक प्रश्न विचारिल्लो. कुट्टरेच्या मुळाव्या भलायकी केंद्रांतल्या भलायकी कर्मचाऱ्यांचो खात्यान भोवमान घडोवन हाडलो. त्या समयार तो उलयतालो. I want to just assure him before I go ahead with my speech is that I had assured him that we will be taking up the PHC Puttur. It's outlived its time. This hospital cannot run, it cannot be called even a primary health center. And it needs to be refurbished, it needs to be upgraded. But let me also tell you that file has already gone for financial sanction for appointment of a consultant, but I think we need to fast track it. Reason is that today we don't require huge infrastructure, but whatever infrastructure we should have basic facilities and we should have space
to have the new equipment and other things there. I would like to draw the attention of all the doctors, nurses, that when this whole concept of new modern hospitals came during my earlier tenure as a Minister for Health. You know, the reason to say thank you to you is that all of you experienced what COVID was. Many nurses, doctors, all of you were told by your families even not to come home because perhaps you will bring the infection home. Hence, you have gone through a lot during the pandemic 1. Pandemic 2, nobody knew how it's going to pan out. No doctor, no expert in the country knew how it's going to pan out, what is going to be the type of infectivity rate. In our own state, we reached an infectivity rate of 51%, which today we have brought down, and today the deaths also are hardly 0 to 2. But even that we want to keep it at 0, but the cases are still there. It has not died down, the virus. As a result of which, we need to see that we are safe. We have to take the vision of the Prime Minister forward of 100% vaccination. Our PHC is still not in, he has promised last time that he will give me the PHC, now PHC is not, so now he has to tell me when he is giving. And don't be like Manoj Parrikar, give dates. Don't give dates, huh? So tell me when exactly you are going to do it, because Purturi PHC is completely in dilapidated condition. There was a lot of politics here, it's easy to talk. So easy to talk and so easy to do politics, but it's difficult to work. In times of pandemic, everybody knows who has worked. Everybody knows what work people have done. I don't have to tell and you don't have to tell, the people know. But it is important that we have one PHC, a PHC which has certain facilities, has got a nice trauma center, because all people from Davali right up to Shandor, Girdoli and Sangen can come here before going to Hospicio. This is a midway from Sangen to go to Hospicio. We can have a nice trauma unit, we can have a nice X-ray, we can have a small mini operation theatre, because you can make mistakes once, you can make mistakes twice, but you cannot repeat a mistake 3 times, then you have to be castigated. That is the principle of life. Well, I like to thank the Honorable Minister. हॉस्पिसिओचे धर्तरेर लोटलेच्या भलायकी केंद्राचो विस्तार तशेंच 10 बेडींच्या भलायकी केंद्रा खातीर विल्फ्रेड डिसान केल्ले सुचोवणेचो विचार करता भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन आश्वासन दिलां. लोटली भलायकी केंद्रांतल्या कर्मचाऱ्यांचो कोरोना योद्धा म्हूण भोवमान केलो, त्या वेळार तो उलयतालो. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांतल्या बऱ्याचशा वाठारांनी फुडले 4 दीस घोग्यांनी पावस पडटलो. हो पावस 24 वरां भितर 11 सेंटीमिटराची पातळी उपतलो. हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केला. नुस्तेकारांनी 5 दीस खोल दर्यांत वचचे न्ही अशी चिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. आनी आयचे खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळ्या परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.